बुधवार 20 डिसेंबर. मुखेल वोळ. ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन. नियाळाक आदार. आमच्या लग्न संस्कारा दिसा आमी होय म्हणून एकामेकाक मरोपर्यंत विस्वाशी रावूंक भास दिल्ली. तशेंच भुरग्यांच्या पवित्र स्नाना दिसा हेच होय म्हणून देवाचे आनी पवित्र सभेचे शिकवणे प्रमाणे वाडूंक जबाबदारी घेतलोली. देवाचे कुशेक सगळ्या कालसान तावन होय म्हणून आज देवाचे उतर आमकां उलो करता. देव आमचो सगळ्यांचो सुरवेक थावन मोग करता आनी ह्या मोगाक आमी भिरांते विणे जबाब दिवंक गरज. शुभ वर्तमानान देव मारयेचो खेरीत मोग करता आनी गाब्रिएल दुताक तिचे सोरी आपली सोडवणीची येवजण शांती पावोवंक पाठयता. मारयेनूय देवाचो मोग केलो आनी सगळ्या भावार्थान होय म्हणून देवाच्या पुताक आपल्या कुसव्यान गर्भ सांबाळलो. जी कृपा देवान मारयेक फावो केल्ली तीच कृपा आमकांय देवा थावन फावो जाल्या. ह्या पासत आमी ताका दिनवासूंक फावो. देवान मारयेक खेरीत मिसावा खातीर विंचून काडली. आमकांय देवान जोण एकल्याक खेरीत मिसाव दिल्लें आसा आनी आमी तें मोगान शांती पावूंक गरज. जेत्सिमानी मोळ्यांत जेजून बापाचे कुशेक होय म्हणून खुर्सार कोस्ट मरण सोसून आमकां सोडवण फावो केली. आज आमी होय म्हणून हीच देवाची सोडवण सगळ्यांक फावो जावंक कृपा मागुया. म्हजो थाराव. भिरांती विणी भावार्थान देवाचे कुशेक सदांच होय म्हणूंक वावुरतली.